आमदार एलिना साल्ढानान आता मेरेन कुठ्ठाळीन 100 कोटींची कामां केल्यात, तशेंच खुबशीं आनीकय कामां जावपाची आसात. त्या खातीर उदरगतीच्या नांवान सांखवाळ सरपंच रमाकांत बोरकर आनी कासावलेचे सरपंच जुजे मारिया फुर्तादो आमदार एलिनाक परत परत राजिनामो दिवचो म्हण जी मागणी करता तो राजिनामो तिणें दिवचो न्हय म्हण कुठ्ठाळे भाजप मंडळाचो सरचिटणीस अच्युत नायक उलयला. आरडीएक्स को खातीर कुठ्ठाळेच्यान प्रसाद नायक. कितें म्हणून तशें कारण प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली फाटले दिसांनी रमाकांत बोरकरान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली आनी तेजेर तो जे तेणी एलिगेशन घातलेले तेजेर आमी कॉन्डेम करपाक हो तेजी प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली. कितें अशें इशू तो म्हणटा मॅडमीन डेवलॉपमेंट करुना. आमी ऑलरेडी ऑलमोस्ट 100 CR मॅडमीन डेवलॉपमेंट वर्क कंप्लीट केल्ले आसात आनी हेज्या पेक्षा आनी जास्त आमचो डेवलॉपमेंट वर्क पायपलायन आसात. सो आनी 1.5 वर्स उरलां, त्या 1.5 वर्सा भितर आमी तेज्या 100 करोड आसून आनी कितलेशेच करोडाचे काम कंप्लीट करतले ऑल ओवर. हो तुमचो मॅडमीचो सेकेंड टर्म आसा, पूण थोडे प्रोजेक्ट्स आसा पळय ते दोन टर्म आसा. मार्केट एक आसा, मागीर तुमचे कला भवन आसा, ते आतां कितले वर्सां जाले पेंडींगूच आसा, ते कांय जायना. मार्केट कॉम्प्लेक्साचे उलयता जाल्यार आमी मार्केट कॉम्प्लेक्स हातीन घेतले ह्या टेन्युअरान, सेकेंड टेन्युअरान एप्रुवल मेळ्ळें आमकां. बट आमकां दिसलें मागीर कितें, जेन्ना कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जालें आमकां दिसलें कितें की आमकां जागो पावपाना. ओके, सो तेन्ना आमी नवी जागा आमकां जुवारी कडल्यान आमी मॅडमीन घेतली. जागो घेतकीर दुसरी गोश्ट आमी केली की पुन्हा ते जे एप्लिकेशन आशिल्लें ते रिवायज घालचें पडलें आमकां. आनी इन बिटवीन आमकां अशें कळ्ळें की जे रुल्स आसा ते चेंज जाल्ले आसात आनी विथीन एअरपोर्टाचे रेडियसान 4 किलोमिटर्सान आमकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जाय जाल्यार आमकां NOC नेव्हीची घेवची पडटली. सो आतां आमी NOC नेव्हीची एप्लाय केल्ली आसा आनी आमी वाट पळयतात नेव्हीची NOC मेळटकीच आमी पुन्हा तो प्रोजेक्ट जो बंद पडिल्लो आसा तो सुरू करतले. कला भवन म्हाका दिसता पयलीं जे आमी अरावंड 19 कोर्साचे आमी ऑलमोस्ट टेंडर जाल्लो आसा, काम चालू आसा आनी थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता तें काम कंप्लीटूय जातलें. कितें दिसान हें सगळें MLA येवन सांगपाचें कशें ना, मॅडम येतली, मॅडम सगळ्यांक संबंदीत करतली, सगळ्यांक सांगतली जे कितें कितें जाल्लें आसा. ओके, ते सांगतली. कित्याक लागून मागलेले सगळ्या लोकांनी, ते एक कासावलेचे सरपंचांनी मागलेले रमाकांत हांवें मागूना, फकत कुट्टाळेचे सॉरी कासावलेच्या सरपंचान मागलेले आनी रमाकांतान मागलेले. कित्याक लागून? कित्याक तो म्हणटा कितें, तिणें जो गोवर्मेंटान आसून तिणें डबल ट्रॅकिंगाचे बद्दल उलोवप ना म्हणटाले. सगळ्यांक रायट आसा, स्पीच आसा, फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा. तिणें तिच्या वॉक्स जे मनान जे आसा आनी लोकांचे जे तेजे कितें उलयता पळय ते लोकां फुडें मांडपाची तिका रायट आसा.